पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना म्हणली जेजूची उतरां शिसांचे वर्तन आनी मनोभाव एकसारको विबरितात. जेजून सांगलेली मनशा पुताक धरून लोकांच्या हातान दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले, पूण जिवेशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. ही आपणाच विशांतली उतरां जेजूच्या शिसांक समजूंक नासली. तांचे नेनारपण तांच्या आमच्या पैकी व्हड कोण म्हणल्यार तर्कांत स्पश्ट जाता. शिसांच्या तर्काचो विशय व्हडपणाचो वा अधिकाराचो म्हूण आमी जाणाव. समजनासल्यांक समजणी दिवच्याक वा खऱ्या व्हडपणाची गजाल वा खऱ्या अधिकाराची गजाल विवरूंच्याक जेजू ल्हानपणाची शिकोवण दिता आनी एका ल्हाना भुरग्याक तांचे मदेगत उबो करता. हांगासर भुरग्यांचे मासूमपण वाकणचे सुवार्थेच्या सततावन चुकारी मारूंक एक प्रयत्न जायत. कित्याक हांगासर ल्हान भुरगो अधिकारा रहित आसपाचो संकेत. अधिकारा रहित जावन आसचे वर्तेपणाचे लक्षण म्हूण जेजू शिकयता. जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सगळ्यांचे निमाणो जावंक जाय म्हणली शिकोवन क्रिस्त पाटलाव्याची अपेक्षा रुपीत करता. ल्हानविकायाचो, खालतेपणाचो वा पावरलेसनेस वा पावर नासतना सोस पाटलाव्याचो पावर. हो पावर जेजूक स्वीकार करूंक आनी अशें बापाक स्वीकार करूंक आदार.